मुघड बाबा बुड्यानो देव बरो दिसता। हे दिसांनी आमी आमच्या घरांनी आसा, घरांत रावून आमची घरची पवित्र सभा डोमेस्टीक चर्च गोठ करीत आसा बावार्थान मोगान बोरवंशान। कितेंय सांगचे आदी म्हाका एका गोऱ्याब्याचो उगड आसले, ते बापायन आपले पोतेणी सांगता आपल्या भुरग्यांक बरे भाशेन वयर काडलेले। सांजेच्या वेळार मागणें आसताले, सांजेच्या वेळार हो बापूय आपल्या भुरग्यांक देवाचे ओळखीन वाडयतालो, सगळीं दोतोन शिकयतालो। हें ताच्याच घरांत न्हय सगळ्या गोराब्यांनी मांय पांय शिकयताले। आतांच ती उचांबडाय, आतां दोतोर ना, बाराबोर जेवण ना, एक एकलो आपल्याक जाय तेन्ना येता। आमचे हो गोराब्या हे गोराब्यान ह्या बापायन आपल्या भुरग्यांक सांगलेले, तुमकां कितेंय जाय जाल्यार सांगात, आपूण रोकडो येता म्हणून। आनी हो भुरगो ह्या भुरग्याक बापूय इस्कॉलाक पावयता आनी येता। घरा पावता म्हणल्यार हो बोर मेवता अर्थक्वेक जावन ते इस्कॉल सोंकला पडला आनी हो भुरगो शिरकून उरता दुसऱ्या भुरग्यां बरोबर भितर। आनी हो भुरगो दुसऱ्यांक सांगता, भिये नाकात, म्हजो बापूय रोकडोच येतलो, ताणें आपल्याक सांगलेलें आहा, कितेंय जालें जाल्यार रेकाद धाडूं धाडिनाका, आपूण रोकडो येता, म्हजो बापूय बरो। आमकां देवाचो मोग शिकयता, मागणें करूंक शिकयता, बरी देख दिता आनी आमच्या बरोबर आसता। बापाय गोमले म्हणटोच बापूय धांवून वेता, भुरगो खूंय आसलेलो जो पडयता, ताका दुसऱ्यांचोय हुस्को आसलेलो, आपल्याच भुरग्याचो न्हय, पूण आपल्या भुरग्याक कुस्तून काडटात। 2 दिसांनी ताका भुरगो मेवता, तोकलोलो दुसऱ्या भुरग्यां बरोबर भितर आसलेलो सारको। पयलें उतर भुरग्याचें जालें दुसऱ्यान, हांवें सांगूंक ना तुमकां म्हजो बापूय येतलो म्हणून, अपयलो आनी खुशाल जावन तांकां आनी दुसऱ्यांकूय तो काडटा आनी आपआपल्या घरा पावता। मोगाड बाबा भयणीनो, आमी आमचो गोराब्याचें जिवीत गोट करुया। आदी शिस्त आसताली, 7 जाली सांजेची सगळीं घरा पावूंक जाली आनी 7 वरां आंबोरी मांय पांय भुरग्यांची लॅसन घेताली, बरोबर बसताली, दुसऱ्यो गजाली करताली, तेस करताली, दोतोन शिकयताली, बरोबर जेवताली, हे गोराब्याचें जिवीत वाडोवताले। आयज आमच्या गोराब्याचें जिवीत हारलेलें आहा, हो व्हायरस हो पिडा येवन नव्यान आमी घरांत भितर पडल्या। आमकां आमच्या गोराब्याचेर नदर मारप बरो एक सोयेक, आनी जोणेकल्यान आपलो गोराबो देवाक जाय तसलो गोराबो करूंक आमी वावरूंक जाय। पुलीस वातीर गरजेचे हे घरांत सगळ्यांनी मोगान जेवप, गोवान भायले भुरग्यांनी सोसनिकायेन जेवप, एकामेकाक टायम दिवप, मागीर पयलो क्वॉलिटी टायम देवाक दिवपाक जाय। मागणें करूंक, दोतोन शिकोवंक, भुरगीं 7 वर्सांची जाता म्हणल्यार भुरगीं सारकी आपली दोतोन बायबल तांकां सारको बरो ओडोक आसपाक जाय। आनी देखुनूच आवय बापाय पयलीं जाणो जावपाक जाय आनी मागीर हे भाशेन भुरग्यांक आमच्या वयर काडलें जाल्यार भुरगीं कांय बरीं जातली। असलें सिट्युएशन घडये सदांच चलचें। आमी घडये एक दीस ही पिडा काबार जातली, पूण जें शिकल्यांव आमी आतां तें आमी चालू दवरूंक जाय। आमचे घराबे बरें करुया, वेडार घरा पावया, वेडार मागणें करुया, वेडार बाराबोर जेवया, वेडार बरे भाशेन मिसान वांटो घेवया, वेडार आमचे कुमसार जावया, वेडार एकामेकाक आदार करुया,
आनी बोकरोन आमच्यो समुदायो गोट करुया. आदे व्हडे समुदायाची जोमार जाताली अशें आसूंक ना, पूण समुदायाचें जिवीत भरपूर आसलेलें. लोक एकठांय जातालो, मागणें करतालो, एकामेकाच्या मोगान जियेतालो, तें आमी नव्यान चालू करतात.